सगळ्यांक येवकार आनी वेलकम. आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे बरोबर आसा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष मनोज परब आनी आमचे सांत अंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार. ह्या दिसांनी तुम्ही पळयला की झेडपी इलेक्शनाचे वारे खूब नेटान चल्लेले आसा आनी झेडपी इलेक्शन जे आसा ते पार्टी सिंबलाचेर जाता, पार्टी लायनीचेर जाता. म्हणून आमी आमची कॅम्पेन पार्टी लायनीचेर आनी आमचे सिंबल घरा घरी पावोवपाक आमी डोर टू डोर कॅम्पेन स्टार्ट केल्ली आसा. आतां लेटस्ट अपडेट जा की 25 तारीख जी केस आसा तेच्या नंतर कळटले की कशें रिजर्वेशन चेंज जाता आनी मागीर 20 तारीख तेंच्यांनी ते ऑलरेडी सांगला की 20 तारीख डिसेंबर इलेक्शन जातले म्हणून. आनी हितूनसून आमी पळयला की बाकीचे दुसरे पार्टी कॅन्डिडेट्स अनाउन्स करता आनी मागीर कॅम्पेनिंग स्टार्ट करता. जेन्ना आमी कॅम्पेन स्टार्ट करता लोकांचो एकूच आवाज मेळटा, एकूच सूर मेळटा की लोकांक बीजेपी नाका. हे बीजेपी गव्हर्मेंटान जी आता क्रायम्स जाता, जे डकैती जाता, जे चोरयो जाता, जे मर्डर्स जाता आनी स्पेशली जे मायग्रंटांची दादागिरी जाता, गुंडागिरी जाता, गुंडा राज चल्लेले आसा, तेजो आवाज लोक आमकां सांगता. लोक आमकां सांगता की ते बीजेपीक वाजयलेले आसा म्हणून. आनी एकूच सूर सांगता की ते बीजेपीक ह्या फावटी झेडपी इलेक्शनाकूय भायर मारपाक जाय आनी फुडल्या असेंब्ली इलेक्शनाकूय भायर मारपाक जाय. सो असो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आमकां एवरी टायम मेळटा. आनी लोक हेवूय म्हणटा की सगळ्यो पार्टीज ज्यो ऑपोजिशन पार्टीज आसा त्यो एकठांय येवपाक जाय, अलायन्स करपाक जाय. आनी ते पॉझिटिव्हली आमकांय सांगता की अलायन्स जाल्यारूच तुमी बीजेपीक हरोवपाक शकता. आनी बीजेपी सामकें वाजयलेलें आसा आनी बीजेपी आमकां नाकाच म्हणटात. आनी हेचेरूच भर हे अलायन्साचेर भर लास्ट वीक जेन्ना युरी आलेमाव ऑपोजिशन लिडर तेणी एक स्टेटमेंट केलो की जर सगळ्यो पार्टीज युनायटेडली फायट करीत जाल्यार हे बीजेपीक भायर मारपाक व्हेरी इजी आसा. आनी हे बीजेपी वर्सीस तेणी गोवा म्हणून सांगलें. गोवा म्हटल्यार ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स. आनी हे जेन्ना आमी सांगता की हे फावटी अलायन्स जावपाचें आसा, आमकां बीजेपी नाका, तेन्ना लोकूय पॉझिटिव्हली सांगता की अलायन्स जाय. आनी बीजेपी कशी ही क्रायम तेंचेर वाडलेली आसा, कशे जी भायले लोक येता, मायग्रंट लोक येता आनी घरान घुसून डकैती करता, खून मर्डर्स करता, गुंडागिरी करता, हे सगळे लोक आमकां सांगता. आनी ताका एकूच सोल्युशन म्हणटा की सगळे पार्टीज जे ऑपोजिशन पार्टीज आहा एक जावन हो लढो बीजेपीच्या अगेन्स्ट करपाक जाय. सो तेजेर आमची स्ट्रॅटेजी कितें आसा, आमचे कितें स्टेप्स आसा ते सांगपाक आमचे प्रेसिडेंट आनी आमचे MLA तुमकां ब्रीफ करतले. हांव मागता मनोजा कडेन की तेणी ही प्रेस कॉन्फरन्स फुडें व्हरची. सगळ्यांक येवकार. जशें आतां अजयान सांगलें की लोकांचे सगळ्यांचे मत एकूच आसा की बीजेपी घरा धाडपाक जाय. म्हणून आमी हांव जावं नाजाल्यार विरेश जावं नाजाल्यार अजय जावं नाजाल्यार विश्वेश जावं नाजाल्यार सगळे जे आमचे पार्टीचे लिडर आसतले, मागीर शैलेश आसतलो, लिसियो आसतलो, हे सगळे जे लिडर्स आसा आनी बाकीचे भुरगे हे सगळे जाण आयज ग्रावंडाचेर डोर टू डोर करता. लास्ट ऑलमोस्ट 1 म्हयनो जालो आमी आमची डोर टू डोर चालू केले. तेन्ना अलायन्साचे टॉक्स पासून चालू जावंक नासले, पूण तेच्या पयलीं आमचे अलायन्साच्या टॉक्सा पयलीं आमचे खुबश्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम चालू जाल्लें. आमी पॅम्पलेट डिस्ट्रिब्युशन चालू केल्लें, डोर टू डोर चालू केल्लें. सगळ्या लोकांचें एकूच म्हणणें आसा की तुमी सगळे एकठांय या आनी बीजेपी घरा धाडा. हो सूर सगळे कडेन आसा आनी लोकांचो मूडूय तोच आसा. आनी हें सगळें अंडरस्टँड घेवन आमी हेच्या पयलीं म्हणटाले की आमी अलायन्सान वचपाचें ना, एकटेच वयतले. सो आमी पासून गोंयाक लागून, गोंयकारांक लागून हें डिसिजन घेतलें की आमी वांगडा वचपाक जाय, अलायन्सान वचपाक जाय आनी बीजेपीक धांवडपाक आमी एकठांय जावन इलेक्शन्स कंटेस्ट करपाक.
ते जाल्या उपरांत झेडपी इलेक्शनाक लागून आमचे जशें तुमकां सांगले टॉक्स चालू जाले, उलोवप चालू जाले. आमचे जे अलायन्स पार्टनर्स आहा तेंच्या कडेन गोवा फॉरवर्ड जावं काँग्रेस पार्टी जावं, भितर आम आदमी पार्टी नासली. सो ह्या दोन पार्ट्यां कडेन आमचे टॉक जेन्ना चालू जाले तेन्ना डिफरंट गजालींचेर आमचे डिस्कशन जाले. भितर एक डिस्कशन म्हटल्यार डिफेक्टरांक पार्टेन घेवपाचें ना आनी गोंयची पार्ट कित्याक पडला. जेन्ना आमी वांगडा एका टेबलार बसताले तेन्ना आमी हे सगळे विशय डिस्कस करताले की आमी हे राजकारण जे आतां आमी अलायन्साचे राजकारणाची जी सुरवात करता, नवी एक सुरवात करता, ही सुरवात आमी कशी करतले, कशें आमी वांगडा वचपाक जाय आनी ह्या सगळ्याचेर ही चर्चा जाताली. आतां जे रिसंट घडामोडी घडले भितर एक अलायन्स पार्टनरान डिफेक्टराक एंट्री दिली. डिफेक्टराक एंट्री दिल्या उपरांत खुबशे लोकांचे व्ह्यूज येवपाक लागले, आमकां मेसेज येवपाक लागले, कॉल येवपाक लागले, सगळे कडेन डिस्कशन जावपाक लागले की हे अलायन्स परत तेंच करता काय, जे कोण डिफेक्टर आसा तेंकांच परतो एक प्लॅटफॉर्म दिता काय, हे सगळे गजाली चालू जावपाक लागले. आनी तेतून आमकांय आमच्या भुरग्यांचे कॉल येवपाक लागले. आमचे भुरगे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ऑल ओव्हर गोवा, जे इतले सॅक्रिफायस करून इतले आयज पॉलिटिकल पार्टी एक येदी व्हडली बिल्ड केल्ली आसा, गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी आयज तयार केल्ली आहे भुरग्यांनी. सो सगळ्यांचे आमकां कॉल येवपाक लागले, मेसेजी येवपाक लागले की डिफेक्टरांक जर घेतले जाल्यार आमी लोकांक कितें म्हणून सांगपाचें, आमी लोकां कडेन कितें म्हणून वचपाचें. आनी जेन्ना तुमी म्हणटाय की नवी सुरवात आसा, एक न्यू एनर्जी आसा आनी हे अलायन्स क्लीन आसतले, जाता तितले क्लीन आसतले, जाल्यार जाणून बुजून हे डिफेक्टरांकूच घेवन कित्याक वचपाचें, आमी नव्या भुरग्यांक घेवन कित्याक वचपाक शकना, न्यू भुरगे कित्याक तयार करपाक शकना. हे सगळे मेसेजीस कॉल येवपाक लागले. त्या नंतर आमचे कितलेशेच मिटींग जाले भुरग्यां वांगडा, आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी मिटींग जाले, फोन कॉल जाले, ग्रुप कॉल जाले, भरपूरशे हे जाले, डिस्कशनां जाली. आनी तेतून सगळ्या भुरग्यांचो एकूच सूर आसलो आनी आमचो एकूच आसा की डिफेक्टरांक ही एंट्री आसपाक जायना, डिफेक्टरांक ह्या अलायन्सान एंट्री आसपाक जायना. कित्याक ज्या डिफेक्टरांनी गोंयकारांचो घात केलो आनी ह्या बीजेपीक सत्तेन दवरली, आयज जर तेच डिफेक्टरांक जर आमी घेवन जर परते वचपाक लागले जाल्यार परतें तेंच जावपाची शक्यता अशें लोकांक दिसपाक लागलें. आयज जेन्ना ह्या अलायन्साचे गजाली चालू जाले तेन्ना लोकांक एक होप दिसपाक लागलो. लोकांचे तुमी जर पळयत पॉझिटिव्ह कमेंट, पॉझिटिव्ह मेसेजीस, पॉझिटिव्ह एक सगळे कडेन पॉझिटिव्हिटी जाल्ली, एक होप कसो दिसता लोकांक की आनी अजून दिसता की हे अलायन्स बीजेपी उडोवपाक शकता, बीजेपी पडपाक शकता, बीजेपी घरा वचपाक शकता. हे सगळे जेन्ना जाता तेन्ना जेन्ना अशें एक हें घडटा की डिफेक्टराची एक एंट्री जाता तेन्ना खंय तरी भुरग्यांच्या मनान एक डावट क्रिएट जाता, नाजाल्यार भंय निर्माण जाता की हे अलायन्स टिकतले काय ना, हे अलायन्स प्युअर उरतले काय ना, काय हांगा परतेच सगळ्या डिफेक्टरांक एक एंट्री करपाचो प्लॅटफॉर्म आसा काय, हे सगळे प्रश्न भुरग्यांच्या आनी लोकांच्या मनान निर्माण जाले. आनी ते साहजीक आसा ते जातलेच, कित्याक एक न्यू होप म्हणून जेका पळयता लोक तेन्ना परते जर तेच लोकांक आमी एंट्री दिवपाक लागले आनी घेवपाक लागले जाल्यार तो एक प्रश्न हो पडटा. आतां प्रश्न आसा की हे जे अलायन्स आसा हे आरजीक जाय की नाका, कित्याक आमी आमचे प्रतिक्रिया दिल्ले आसा. आमी दिला कित्याक आरजीत सदांच एक फियरलेस आमी राजकारण करीत येयल्ले आसा, ट्रेडिशनल राजकारण आमी करूंक ना. आमचे कॅन्डिडेट पासून आसता ते आमचे भुरगे, आमच्या वांगडा जे वावरला ते भुरगे आसता, तेंची फायनान्शियल कंडिशन केन्ना केन्ना ते 10,000 डेपोजीट भरपाचे पासून नासता, पूण आमी त्या भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिता, ते सामान्य बहुजन समाजातल्या गोंयकारांक आमी प्लॅटफॉर्म दिता आनी तांकां वयर काडटा. सामान्य गोंयकाराक आमी प्लॅटफॉर्म दिवन तांकां फाल्यां एक आमदार नाजाल्यार झेडपी नाजाल्यार सरपंच करपाची आमी कापासतात दवरता आनी त्या डायरेक्शनान आमी वयता. आयज कसो आतां कितली आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्स सगळे जाणां गोंयची एक लार्जस्ट पार्टी, आमचो एक प्रॉपर सिम्बॉल आसा फुटबॉल, एक स्टेट रेकॉग्नायज पार्टी. सो भरपूर जाण आमकांय अप्रोच जाता, टिकेट मागता, कॅन्डिडेचर मागता, तुमची पार्टी फंड करता म्हणून सांगता, तुमचे कितें फायनान्सीस आसा वी विल टेक केअर म्हणून सांगता. आमकां फक्त तुमी हें सीट दिया, हांगा सीट दिया, हें दिया, तें दिया, तुमी हांगा इंटरफियर जावं नाका, थंय इंटरफियर जावं नाका, हे सगळे गजाली चलता. पूण अजून मेरेन आमी तरी अजून असलें कसलेंच कॉम्प्रोमायज केल्लें ना. खंयच्या लँड डिलराक पार्टीक आमी एंट्री दिल्ली ना, खंयच्या डिफेक्टराक आमी खंयच्या एंट्री दिल्ली ना, नाजाल्यार असो मनीस जो फक्त पॉलिटिक्सूच विचार करता, जेका फक्त राजकारणूच पडला, गोंयचें पडोंक ना, तो आपले सेल्फीश गेनाक लागून खंयचेय पार्टी बदलपाक शकता, असल्या मनीस आमचे खूब जाण आमकां अप्रोच जाल्ले. पूण आमी तांकां एंट्री दिवंक ना. आमी आमच्या भुरग्यांचेर विश्वास दवरता, आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तेंचेर विश्वास दवरता आनी आमी फुडें वयता. सगळ्या लोकांक खबर आसा आयज रेव्होल्युशनरी पॉलिटिकल पार्टी बद्दल लोकांच्या मनान जो रिस्पेक्ट आनी ट्रस्ट आसा, हो ट्रस्ट आमी
लास्ट 8 वर्सांनी बिल्ड केल्लो आसा थ्रू आवर सॅक्रिफायसीस, थ्रू आवर एक्शन्स. आमी तो अजून घाणयल्लो ना आनी आमकां तो घाणोवपाचो ना, कित्याक हेच्या फाटल्यान खुबश्या भुरग्यांचे कश्ट आसा, घाम आसा, सॅक्रिफायस आसा. लोकांनी आपल्या भुरग्यांनी एनर्जी लायिल्ली आसा, लोकांनी जे क्राउड फंडिंग करता तेंच्यांनी आपले पयसो लायिल्लो आसा. सगळे गजालींचे सॅक्रिफायस ह्या पॉलिटिकल पार्टीन आसा. आतां जेन्ना हे सगळें जाता तेन्ना खंय तरी आमच्या पॉलिटिकल पार्टीन भुरगे नाराज जाता, लोक आमकां कॉल करता, जे होपफूल लोक आसले ते प्रश्न करता. सो तेका लागून आमकां दिसलें की आयची प्रेस कॉन्फरन्स एक जावपाकूच जाय, कित्याक आमचेर प्रश्न येवपाक लागले की आमी हे कॉम्प्रोमायज हे जे डिफेक्टरांक घेवपाची जी रीत आतां जी चालू जाल्या ती आमी एक्सेप्ट करता काय आनी आमी हेच फुडें चालू दवरतले काय. लोकांक प्रश्न पडपाक लागले, कित्याक आमचे 92,000 वोटर्स आहा ऑल ओव्हर गोवा, ते आतां निश्चित वाडले आसतले. आनी बाकीचे लोक सुद्धा दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लोक सुद्धा आरजीकी हो म्हणून पळोवपाक आतां लागलेले आहा. कित्याक भरपूरशे विशय जे आमी 2017च्यान मांडटाले ते तेन्ना 2022 लोकांक कळोंक ना, 24 कळोंक ना, पूण आतां लोकांक कळपाक लागला. ते डकैती जावं, ते रेप जावं, मर्डर जावं, दिल्ली बिल्डरांचे आक्रमण जावं, लोकांचे गोंयकारांचे आमच्या मुणकारांक भायर काडून दिल्ली जाग्यांचेर कब्जा करपाचे जावं, हे सगळे गजाली मायग्रंटांची दादागिरी जावं, हे सगळे गजाल जे आमी उलयतात ते लोकांक आतां पटलेले आहा. सो तेका लागून लोक दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचे लोक सुद्धा आमच्या बद्दल बरे उलयता. तेंकाय दिसता की आरजी येवपाक जाय, आरजी सिटा भितर आसपाक जाय, आरजी सरकारान आसपाक जाय, आरजी पॉलिसी करपाक जाय. सो हे सगळे गजाली जेन्ना जाता तेन्ना आमचें कर्तव्य जाता की आमचो स्टँड कितें आहा तो क्लियर करपाक जाय. आतां हे जे अलायन्स आसा, हे अलायन्स पयलीं म्हटल्यार हांव सांगता की हे अलायन्स खंयचोच लिडर आपूण व्हडलो म्हणून सिद्ध करपाचें अलायन्स न्हू, आपुणूच सर्वश्रेष्ठ हे दाखोवपाचें अलायन्स न्हू. हे अलायन्स आपल्या स्वताच्या पॉलिटिकल पार्टीचे अस्तित्व टिकोवन दवरपाचें न्हू. हे अलायन्स आपले एक पॉलिटिकल पार्टीचे गोंयभर तेचे एक्झिस्टन्स वाडोवपाचें हे अलायन्स न्हू. हे अलायन्स डिफेक्टरांक प्लॅटफॉर्म दिवपाचें न्हू. हे अलायन्स डिलरांचे पॉलिटिकल करियर करपाचें न्हू. हे अलायन्स फक्त राजकारण नाजाल्यार राजकारणाचे नंबर न्हू, तर हे जे अलायन्स आसा हे एक नवी सुरवात आसा. जशें युरीन दिदी सांगले पडले की एक नवी सुरवात आसा, एक न्यू एनर्जी आसा. आनी जेन्ना आमी न्यू एनर्जी आनी न्यू सुरवात म्हणटा आनी गोवा म्हणटा ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणटा तेन्ना हे जाता तितले प्युअर उरपाक जाय, जाता तितले क्लीन उरपाक जाय आनी जाता तितले एकामेकाक हात धरून आमी फुडें वचपाक जाय. आमी एक नवीन रिजनल पार्टी आसा, तरी पूण आमी हो विचार करता आनी आमकांय भरपूर प्रॉब्लेम जाता. विरेश तुमकां एक्सप्लेन करतलोच, बट आयज आमी कित्याक तयार जाले ह्या अलायन्साक? बिकॉज गोंयकारांक दिसता की बीजेपी वचपाक जाय, लोकांनी एकठांय येवपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय आनी हांकां घरा मारून एक बरी पॉलिसी, एक नवीन गोंय आहा तें रिबिल्ड करपाक जाय. हे अलायन्स आसा एक नवी सुरवात करपाची, हे अलायन्स आसा एक नवी उर्जेचे, ही अलायन्स आसा एक न्यू एनर्जीचे. हे अलायन्स आसा आमचे गोंय परते रिबिल्ड करपाचे. हे अलायन्स आसा नव्या भुरग्यांक चान्स दिवन तेंकां नवीन एक सुरवात करून दिवपाची, तेंचे पॉलिटिकल करियर क्लीन आनी बऱ्या रितीन स्टार्ट करपाचे. हेतून जर आमी परत तीच मिक्स भाजी जर करपाक लागले, नंबर गेम जर करपाक लागले, म्हाका दिसना लोकांक होप उरतलो म्हणून ह्या अलायन्साचेर आनी लोकांक विश्वास उरतलो ह्या अलायन्साचेर. तो खंय तरी तुडपाक जायना. हांगा आमी जे पॉलिटिकल पार्टीचे प्रेसिडेंट आसतले ना एमएलएज आसतले ना लिडर्स आसतले, आमी जर एकामेकाच्या वयर जर आयज ओव्हर पावर करपाक सोदपाक लागले, आमी जर आमीच सर्वश्रेष्ठ जर म्हणपाक लागले आनी आपुणूच राजा जर म्हणपाक लागले आनी आपुणूच फुडें राजा जातले हे जर आमी धोरण जर दवरपाक लागले, म्हाका दिसता ते खंय तरी सारकें जावचें ना आनी लोकांच्या होपाचेर ते खंय तरी एक वार आसतलो. सो कोणेच खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन आमचो हंबल रिक्वेस्ट आसा, सगळ्या पॉलिटिकल जे पार्टीज आमच्या कडेन अलायन्स आसा ना फुडें कोण जावपाचे आसतले सगळ्यां कडेन एकूच हंबल रिक्वेस्ट आसा की हे अलायन्स आहा हे बऱ्या रितीन चलपाक जाय. जे आमचे टॉक्स चलता, ते आमचे जे विचार आमी एका टेबलार बसून जेन्ना मांडटा तेचे खंयसरूच तेचे उल्लंघन जावपाक जायना. ते लॉज आनी जे प्रिंसिपल आहा ते ब्रेक जावपाक जायना. ते जर ब्रेक जावपाक लागले जाल्यार तो एकामेकाच्या भितर एक ट्रस्ट फॅक्टर, तो ट्रस्ट डेफिसीट जातलो. आमी दुसऱ्या एकामेकाचेर विश्वास फाल्यां दवरचे ना, एकामेकाक आमी डावटान पळोवपाक लागतले. आनी हेंच जर अशें चल्लें जाल्यार ते अलायन्स सक्सेसफूल जावपाचें ना आनी बीजेपीकूय तेंच जाय. आमकां कसलोच रॉंग स्टेप घेवपाचो ना, आमकां कसलेच एअरलायन्स ब्रेक करपाच्या डायरेक्शनान वचपाचें ना. म्हणून बट खंय तरी तेकाय एक लिमीट आसतलें. फाल्यां आमी एक प्रिंसिपल्ड आनी एक आयडियोलॉजी आसलेली पार्टी आसा जी हार्ड वर्कान आनी सॅक्रिफायसान उबी जाल्या.
जेचो कोर आनी बेज आसा आमचे रेव्होल्युशनरी लोकांचो आशीर्वाद, लोकांचो सपोर्ट, लोकांचे आमकां जे आशीर्वाद मेळटा ते फाल्यां जर आमी ते जर ब्रेक केले जाल्यार फाल्यां आमकांय प्रश्न पडटलो की तुमी हे कितें सहन करता आनी कित्याक सहन करता आनी तें आमकां जावपाक जायना आनी ह्याच थोडे कंडिशन्स घालूनच हें आतां सद्या तरी झेडपीचे अलायन्साचेर आमी टॉक करता. फाल्यां व्हडल्या इलेक्शनाचे आसता तेन्ना भरपूर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम येतलो खूब येतलो बिकॉज इट इज अबाउट पॉलिसी मेकिंग. झेडपी इज नॉट अबाउट पॉलिसी मेकिंग. हांगा आमी आमचे बीजेपीक उडोवपाक लागून एक सेमी फायनल म्हणून अशें आमी धरता आनी वयता. हांगा झेडपी कोण पॉलिसी करपाचो न्हू. झेडपी लोकल लेवलाचेर आपलें काम करतलो, आपले जे डेव्हलपमेंटल कामां ती फुडें व्हरतलो तशें आसतलें. सो बट वेन इट कम्स टू पॉलिसी 2027 पॉलिसी आसतले, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसतलो, विजन डॉक्युमेंट आसतलो, गोवा अलायन्स जे आसा तेचे सो ते डिफरंट आसतले. तेजेर बसून आमी काम निश्चित करतले. पूण आतां तरी आमकां दिसता की खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन अशे रॉंग स्टेप घेवचे न्हू जेणे करून आमचे ह्या अलायन्साचेर क्रॅक वयचे न्हू. कित्याक ते बीजेपीक जाय, लोकांक नाका. सो लोकांक जाय आमी सगळे एकठांय रावले. हांव सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींक रिक्वेस्ट करता जे आमचे अलायन्स पार्टनर्स आसा की तेंच्यांनी ह्या डिफेक्शन आनी हे जे घडटा हेचेर आपलो स्टँड क्लियर करचो. तेंच्यांनी लोकांक सांगचे की तेंकां हें मान्य आसा काय ना. कित्याक आमचेर प्रश्न चिन्ह येता जेन्ना आमी सॅक्रिफायस करता. आमी जेन्ना अलायन्सान वयता तेन्ना आमी एक भितरलो पार्टनर जाता. सो आमचेर क्वेश्चन मार्क येता की तुमकां एक्सेप्टेड आसा. आमचो स्टँड क्लियर आसा की आमकां एक्सेप्टेड ना, हें जावपाक जायना. आनी लोकांचोय मूड आसा की डिफेक्टरांक हे भितर घेवपाक जायना. जेंच्यांनी विश्वासघात केला, जेंच्यांनी फक्त बीजेपीन तिकेट दिवना म्हणून पार्टी सोडल्या, परते तिकेट दी जाल्यार परते वचपाची शक्यता आसा. जेंचे रिकॉर्ड आसा पार्टी चेंज करपाचे जर तेच लोकांक जर आमी परते हिरो करपाक लागले आनी घेवपाक लागले जाल्यार हेचो इफेक्ट 100% ह्या अलायन्साचेरूय पडटलो आनी लोकांच्या विचाराचेर आनी होपाचेरूय पडटलो. सो हांव मागता जे आमचे अलायन्स पार्टनर आहा तेंच्या कडेन की ते मागीर काँग्रेस जावं गोवा फॉरवर्ड जावं की तेंच्यांनी ह्या डिफेक्टरांक जे घेतात आमी आनी फुडें जर दिवपाचो जर प्लॅन आसा तेचेर आपले कितें आसा तें व्ह्यूज आसा आनी तेंचे कितें प्रिंसिपल आहा ना तेंचो कितें तेचेर स्टँड आसा तो क्लियर करपाक जाय. सो दॅट आमकां एक क्लॅरिटी मेळपाक जाय. कित्याक आमी आमची पॉलिटिकल पार्टीचे एक्झिस्टन्स रिस्कान घातलेले आसा. आमकांय खबर आसा फाल्यां जर हें जायना लास्ट मुमेंट जर ते क्रॅक जाले ब्रेक जाले जाल्यार आमकांय डिफिकल्ट जावपाचें. कित्याक आमचे वर्किंग स्टायल डिफरंट आसा. आमची पयशांचेर हें राजकारण चलना. आमकां डोर टू डोर वयचें पडटा, लोकां कडेन मेळचें पडटा, टायम दिवचें पडटा, भुरग्यांक एक्टिवेट करचें पडटा, भुरग्यांक मनोवचें पडटा, खुबशे गजाली आमकां करचें पडटा जे दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक तितले करचें पडना. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की तुमी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन की ह्या डिफेक्शनाचें कितें आसा तें तुमी कितें आहा तें लोकां फुड्यान दवरा. तुमचे प्रेस आमी मागता की तुमच्या कडेन तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तुमचो स्टँड आसा तो क्लियर करचो. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी ब्रीफ करचें. स्पेशली आमी कितें सांगलां तें सोडून आमकां आयज जेन्ना आमी अलायन्स करता तेन्ना आमचे ऑल गोवा प्रेजन्स आसतना आमकां कितलो प्रॉब्लम जाता, आमचे भुरग्यांक आमकां समजोवपाक कितलो प्रॉब्लम जाता, आमचे कशे मिटींग्स चलता रातभर दीस रात भुरग्यांक आमी समजयता, भुरग्यांक आमी शिकयता, हें कशें कितें तें हांव मागता विरेशा कडेन की ऑन दॅट हेचेर ब्रीफ करचें. सगळ्या प्रेस भावंक येवकार. आमचो अजय बाबान तशेंच आमचो प्रेसिडेंट मनोज परबान तुमकां सगळें सांगलेलें आसा. आनी जेन्ना आमी एक पावल फुडें मारता जें आमी पळयता की अलायन्स म्हणून जो गोंयकारांचो डिमांड, लोकांचो डिमांड, लोकांक दिसता की गोंय समज साल्वार जातलें जाल्यार ह्या बीजेपी सरकाराक हांकां घरा बसोवपाची गरज आसा. हो बीजेपी सरकार जो गोंयकारांक मातूय चिंतना, गोंयचे मातूय चिंतना, गोंय सोंपोवपाक उठलेलो आसा. हें जेन्ना पळयलें लोकांनी तेन्ना लोकांक दिसलें की सगळे विरोधी पक्ष जे आसा ते एकठांय जावपाक जाय आनी एकठांय जावन एक आवाज ही फुडें व्हरपाक जाय. आनी तेकाच लागून आमचेंय पावल म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षान हें डिसायड केलें की खऱ्याच ही गरज आसा. आयज समज आमी हें करिना जाल्यार गोंयकारूय उरपाचो ना आनी गोंयूय उरपाचें ना. आनी आमी तें डिसिजन घेवन आमचें जें पावल आसा तें फुडें मारलें. आनी रिसंटली जो ऑपोजिशन लिडर आसा युरी आलेमो हेणेनूय सांगलें की आमकां खंय तरी एक नवी सुरवात करपाची गरज आसा. आनी ती गरज म्हटल्यार कितें आनी तितून तेणेन सांगलें की ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हटल्यार गोवा हें प्लॅटफॉर्म घेवन आमी सगळ्यांनी पावल फुडें मारून जें काम आसा आमचें गोंयभरांत हें काम करपाक जाय. आतां हें काम करपाक जाय हें म्हटलें म्हूण जायना, हेचेर फाटल्यान खुबशें काम करचें पडटा. आमी एक रिजनल पक्ष आसा रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष 2022 आमी लढले. 38 सीट्स जे आसा गोंयभरांत आमची जी आमी आमचे कॅन्डिडेट्स घातले आनी
ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर आम्ही काढला. आयज सामाजीक कार्य जावं, लोकांकडे वचून अवेअरनेस करून डोर टू डोर करून लोकांक सांगून की गोंयांची गरज कितें आसा. पर्सनल कोन ओरिजिन जो बील आहले तेजे बाबतींत उलयले. लँड प्रोटेक्शन जो कायदो गरज जाय, गोंयकारांक गरज आसा, गोंयकारांचे अधिकार कितें आसा, रायट्स कितें आसा, हे कशे प्रोटेक्ट करपाचे हेजे बाबतींत उलयले. जी आयडियोलॉजी आमी क्लियर एक आयडियोलॉजी लोकां फुड्यान दवरिल्ली की गोंय कशें राखूंक शकता, गोंयकारांक कशें आमी प्रोटेक्ट करपाक शकता, ही आयडियोलॉजी घेवन जेन्ना आमी गेले आनी कोणाक पयशे वांटूंक ना, कोणाक आमी धमक्यो दिवंक ना आनी त्या हितून गोंयकारांनी आमचेर विश्वास केलो आनी 10% मतां दिली. एक आयडियोलॉजी जी आमी प्रत्येक वेळा विधानसभेन आसूं विधानसभेच्या भायर आसूं ती आमी केन्नाच कॉम्प्रोमायज करूंक ना. ती आयडियोलॉजी सदांच आमी ठामपणे मांडली आनी ठामपणे फुडें येयली. पूण लोकांचो जो प्रेशर ह्या फावट आमचेर येयलो, लोकांनी आमकां प्रत्येक वेळा आमकां सांगपाक लागले की बीजेपीक समज आमी घरा बसयतले जाल्यार सगळ्यांक एकजूट येवचें पडटलें आनी एकजूट रितीन हो जो लढो आसा हो लढचो पडटलो. आमी तेन्ना आमच्या कोर कमिटी कडेन जावं आमच्या नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कमिटी कडेन दोनी कडेन आमी मिटींग घेतल्यो आनी तेंकांय कन्विन्स केलें, तेंकांय सांगलें, तेंच्यांनी आपणाचे विचार मांडले की हय गरज आसा गोंयांत की एकजूट जावपाची आनी हेंकां ह्या बीजेपीक घरा बसोवपाची. पण आतां सद्याक जे प्रमाणान जेन्ना आमी फुडें पावल मारता आनी फुडें जेन्ना वयता तेन्ना आमकां म्हणल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक कित्याक गोंयभरांत आमचो प्रेजन्स आसा, आमकांय खंय ना खंय आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा तांकां समजोवचें पडटा की बाबा तुमच्या मतदारसंघात कित्याक सीट शेअरिंगाचे जेन्ना प्रयत्न जाता तेन्ना दोनूय पक्ष जे तिनूय पक्ष सद्याक आसा, काँग्रेस आसा, गोवा फॉर्ड आसा आनी आजी आसा, आमकां एकामेकाक समजोवन हें काम करचें पडटा आनी आमकांय आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा, ब्लॉक कमिटीज आसा हेंकां आमकां तेन्ना सांगचें पडटा की बाबा अशें अशें आसा, हेका लागून आमी हें पावल फुडें मारलेलें आसा आनी गोंय फुडें उरपाक जाय. जेन्ना आमी इतलो प्रयत्न करता आनी आमी इतलो सॅक्रिफायस करता, आमचे रेव्होल्युशनरीज जे दीस रात गेले ती 7-8 वर्सां सुमार काम करीत आसा तेंकां आमी समजयता हें इतलें इजी ना. इमोशन कनेक्ट आसा तो इमोशन कनेक्ट घेवन आमी हें करता. कित्याक लागून एकूच कारण आसा तो म्हणजे गोंय उरपाक जाय, गोंयकार उरपाक जाय. आनी आतांच्या ह्या थोड्या दिसां पयलींच्यान जे वातावरण निर्माण जालें तितून डिफेक्टरांक भितूर हाडपाचें, जे एलायन्स पार्टनराच्या थ्रू डिफेक्टरांक भितूर हाडपाचें, थोडे जे लँड डिलिंगान इन्वॉल्व आसा तांकां मनशान भितूर हाडपाचे प्रयत्न जाले. आयज समज आमी क्लीन पॉलिटिक्स हे फुडें व्हरना, एक नवी सुरवात, नवी उर्जा आमी दिना, एनर्जी एक दिना, नाजाल्यार परत तेंच कितें घडटलें. फाल्यां बीजेपी येतले, बीजेपी उखलितले, हे कोण तितून इन्वॉल्व आसा तांकां धमकी दितले, तांकां तेंचे रिडी बसयतले जावं आनी कितें बसयतले, कंप्लेन्स घालतले आनी तांकां आपणाचे हितून उडकी मारपाक जाय. हेंच पॉलिटिक्स आमकां जाय काय कितें हो एक प्रश्न पडटा. कित्याक प्रत्येक वेळार रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमचो स्टँड जो आसा तो प्रत्येक वेळार क्लियर केल्लो आसा आनी आयज पासून आमी तेंच करपाक येयल्ले आसा. आयज आमी जेन्ना हें जालें तेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरीजां कडल्यान गोंयभरांतल्यान आमकां फोन येयले कित्याक आमी सीट शेअरिंगाची जेन्ना उलयताले आमी सगळ्यांक कन्विन्स करपाचें आमच्यो मिटींग चालू जाल्यो दीस रात. म्हणल्यार सकाळ सुरू जाता ते रातचे 1, 2, 3 पासून आमच्यो मिटींगो चालू जाल्यो. एलायन्स पार्टनरां कडेन मिटींग चालू आसा, तशेंच आमचे रेव्होल्युशनरी जे आसा तेंचे कडेन मिटींग चालू आसा. एकूच डायरेक्शन करपाक की कशें आमी बीजेपीक डिफेट करतले, कशें आमचें गोंय राखतले आनी कशें आमची जी आयडेंटिटी गोंयकारांची आसा ती राखतली. समज हेंच समज फुडें चलत रावलें जाल्यार जातलें कितें? फाल्यां निवडून येयले, परत डिफेक्टर घेतले, परत ते वयतले बीजेपीन, परत आमी ऑपोजिशन करतले. गोंय कशें राखतले? आयज जशें मनोजान सांगलां की आमचो स्टँड आमी क्लियर केल्लो आसा, तसोच बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी जे एलायन्सान आसा, जावं ते काँग्रेस आसूं, जावं ते गोवा फॉर्ड आसूं, जावं आनी कोणी जे एलायन्सान येवपाक सोदता तेंच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर करपाची गरज आसा. हांगा पॉलिटिकल गेनाक लागून जर पॉलिटिक्स फुडें व्हरपाक लागून हें एलायन्स हाडूना, हें एलायन्स हाडला गोंय राखता. सो हो स्टँड समज क्लियर करिना आनी हो स्टँड समज फुडें व्हरना जाल्यार फुडें हें सगळ्यांक प्रॉब्लेम जातले. कित्याक गोंयकार आयज एक आशेन पळयता, एक आशेची किरण जी आसा ती आयज दिसून येयल्ली आसा. आमी केन्नाय लोकां कडेन वयता, लोक आमकां सांगता एलायन्स जाता बरें जाता, आयज बीजेपी पडोवपाकूच जाय. कितली दादागिरी जाली, कितली मस्ती मारलेली आसा, आयज माजलेले आसा हे कोणाचेच आयकना. आयज बीजेपीचे पासून कितलेशे कार्यकर्ते जावं बीजेपीचे कितलेशे लिडर भितरल्यान आमकां सांगता की बाबा हें चल्लां तें सारकें, कोणाकूच हें आयकपाक रेडी ना. सो हें जेन्ना आमी थांबोवपाक सोदता तेन्ना एक उर्जा आनी लोकांचो विश्वास घेवनूच फुडें वचपाक शकता. ह्या बीजेपी कडेन तुमी पळयला आसा कितलोसो हें आसा, पण पावर आसा, सगळो पयशांचो पावर आसा, सगळें आसा. मात हेका केन्ना आमी व्हरपाक शकतले जेन्ना
आमचो जो ह्या अलायन्साचो जो गोवा आमी म्हणटा ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स हेजो विश्वास बसतलो, हेजो अपेक्षा जी निर्माण जाल्या ती सारकी अपेक्षा घेवन फुडें वयतली आनी एक एथिकल आनी प्रिन्सिपल जे डायरेक्शन इंटिग्रिटी दवरून ते डायरेक्शन आमी दितले तेजेरूच आमी हें करपाक शकतले. सो आमी परत एकदां आमचे दोनूय अलायन्स पार्टनर्स आसा तांकां दोगांकूय तुमच्या सायडीचो तुमचो स्टँड कितें आसा तो क्लियर करचो, तें तुमचें कितें डायरेक्शन आसा तुमचें कितें प्रिन्सिपल आसा हें तुमी सांगचें. समज तुमचें ना जाल्यार तेंय तुमकां सांगपाचें आनी लोकांक हें क्लियर करपाची गरज आसा. हो आमी आमचो स्टँड रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्षाचो स्टँड क्लियर केल्लो आसा की डिफेक्टरांक भितूर घेवचें न्हू, तांकां समज घेतले नाल्यार गोंयांत परत तेंच जातलें, लोकांचो विश्वास जो आसा तो विश्वास तुटतलो. सो परत एकदां सांगता की दोनूय पक्ष जावं तो काँग्रेस आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड पक्ष आसूं जावं बाकीचे म्हणजे पक्ष जे येवपाक सोदता तेंच्यांनी आपापलो जो स्टँड आसा हो क्लियर करचो. थँक्यू. एकूच म्हयनो टायम उरला, अजून कितले वेळ दितले तुमी अलायन्स वेळ आनी ना आता की आता वेळ उरत ना तेंच्यांनी फाल्यां आयज ना जाल्यार फाल्यां मेरेन आमचो स्टँड क्लियर करपाक जाय. कित्याक 25 तारखेच्यान 25 तारीख हियरींग आसा रिजर्वेशनाची, ते जाल्या उपरांत रोखडोच कोड लागतलो. 20 तारीख इलेक्शन जाता म्हणून सांगला. सो हे सगळ्याचेर जावपाक जाय आनी आमचो तर प्रयत्न फूल आसा की हे अलायन्स कशेंच ब्रेक जावपाक जायना, हे अलायन्स टिकोवन उरपाक जाय. पूण जर अशेंच जर कंडिशन जालें की सगळेच एथिक्स आहा प्रिन्सिपल्स आहा ते सायडीक दवरून आमी फक्त नंबर गेम जर करपाक सोदता आनी जर ते नंबर गेमाचेच अलायन्स आसा जाल्यार तेजेर मागीर आमकां परते आमच्या भुरग्यां कडेन मिटिंग्स घेवचे पडटले, डिसायड करचें पडटलें की फ्युचर कितें आहा. कित्याक आमी सगळेच आमची आयडियोलॉजी कॉम्प्रोमायज करपाक येवंक ना. कित्याक आमी जस्ट दुसरी पॉलिटिकल पार्टी न्हू. आमची ही पार्टी करपाक आमकां खूब घाम कश्ट सगळें आमचें सॅक्रिफायस करचें पडटलें. सो ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन रिक्वेस्ट करता आमी एक न्यू पॉलिटिकल पार्टी आसून पासून दोनाय पॉलिटिकल पार्ट्यां कडेन आतांचे अलायन्सा तेंच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी ह्या डिफेक्टरांचेर तुमचो स्टँड आयज नाल्यार फाल्यां मेरेन तुमचो क्लियर करचो. आयज 21 तारीख फाल्यां 22 तारीख मेरेन क्लियर करचो. सो दॅट लोकांकूय एक क्लॅरिटी मेळोनी, आमकांय कळपाक जाय की फाल्यां तुमी अशे डिफेक्टर फुडें घेतले काय आनी ह्या डिफेक्टरांचेर हें अलायन्स आसतलें काय हें कळपाक जाय. फाल्यां आमी न्यू भुरग्यांक प्रमोट करता, फाल्यां आमच्या जाग्याचेर कोणाक तरी एक पयलीं इलेक्शनाक रावल्लो पडलेलो असलो डिफेक्शन केल्लो मनीस हाडलो, तेका जर हाडलो तो फाल्यां आपल्या वांगडा येताना 500,000 लोक घेवन येतलो आनी आमचो भुरगे बाबडे ग्रावंडाचेर 10, 25, 30 भुरग्याचे ग्रावंडाचेर हार्डकोर काम करतात, लोकां वांगडा रावतात, दुताचेर आसात, तांकां ते खंय तरी सायडलायन जातले. फाल्यां मागीर ते नंबर गेम जातले न्ही. हितून कितें जातलें ती प्युरिटी उरपाची ना आनी ती प्युरिटी जर उरना जाल्यार अलायन्स प्युअर उरचें ना. लोकांक होप उरपाचो. लोक म्हणटाले अलायन्साक कित्याक वोट मारया, आमी बीजेपीकूच वोट मारया. सो आयज जो होप क्रिएट जाला तो ब्रेक जावपाक जायना. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जशी आमची आसा तशी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांची आसा, तेंच्यांनी आपलो स्टँड जाता तितले बेगीन क्लियर करचो. दोन हे आसा, दोन पॉयंट आसा. एक डिफेक्टरांक घेवचे न्ही आनी लँड डिलिंगाक. येस, हे डिफेक्टर आनी लँड डिलर. कित्याक आयज जर गोंयची पार्ट जर पडले जाल्यार बिकॉज ऑफ लँड डिलर्स हे आयज पॉलिटिशियन जाल्ले आसा. तांकां लागून सगळे दिल्लीकार येतात, गोंयान आयज पार्ट घालतात. तुमी पळयता चोडणाचो इश्यू येदो व्हडलो जाला. आमचो नेने जो आसा, जो रिपोर्टर आसा, इतली वर्सां रिपोर्टिंग करता, ताका कसो तो बक्षी धमक्यो दिता, कसो गोंयकाराच्या फॅमिलीक धमक्यो दिता. हेंच जर कंटिन्यू जातलें जाल्यार ताका अलायन्स बीन कांय फायदो आसचो ना. जर आमी तसलेच लोकांक घेतले फाल्यां आमी म्हणटाले आमचे सीट वाडोवपाक तांकां प्रोटेक्ट करया, तांकां प्रमोट करया. फाल्यां तेच फाल्यां दिल्लीकारांक हाडटले, तांकां जागे विकतले, परते गोंयकारांक घालतले आनी आमी परते आमची सिटां वाचोवपाक अलायन्स वाचोवपाक परते ताका प्रोटेक्ट करीत रावतले आनी सिरीज चालूच उरतली. सो लेट्स क्लीन दीस. हे क्लीन करया. जे कितें आमी क्लीन करपाक खूब पॉसिबल आसा. कित्याक लोकांचो होप आसा. आयज जर पळयता आमी सावथ गोवा सीट जिखला जाल्यार इट इज नॉट बूथ लेवल भुरग्यांनी जिखोवंक ना, बूथ कोणाचे नासले. ते जर जिखयला आयज सावथ MP जिखयला ते लोकांनी जिखयला. लोकांनी आपली मेहनत घालून, लोकांनी स्वता प्रचार करून, स्वता डिसिजन घेवन जिखयल्ले आसा, वेव क्रिएट करून. सो इट इज पॉसिबल. सो लेट्स डू दॅट. तुमची स्टार्टिंग अलायन्स डिस्कशन चालू तेन्ना विजय बाबा कडेन उलोवंक नासले की बाबा डिफेक्टरांक आमी सगळ्यां कडेन उलयल्ले, क्लियर कट आसलेले, हेजेरूच डिस्कशन चलताले. अबाउट लँड डिलिंग चलताले, अबाउट हे गोंयचे जागे उरता तेजेर चलताले, अबाउट डिफेक्टर चलताले, अबाउट क्लीन पॉलिटिक्स, एक नवी हे दिवपाचे हेचेर उलयताले. आनी तुमी पळयता जाल्यार विजयाचे सुद्दां खुबशे डायलॉग तेजे लोहिया मैदानाचो की नव्या भुरग्यांच्या हातीन आमी दुरा दिवपाक जाय, नव्या भुरग्यांक आमी एंट्री दिवपाक जाय. म्हाका दिसता हे सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यान सिरियस घेवपाक जाय. इजुद्रा ते कशें पळयता तुमी आतां डिफेक्टर ऑलरेडी घेतलो हय तेजेर आतां टॉक चालू म्हणून म्हणटा आमी की तेंच्यांनी आपलो स्टँड क्लियर करपाक जाय न्हू की हें अशें चालू उरतलें. कित्याक आमच्या सायडीच्यान आमचो प्रयत्न आमी केल्लो की ताका ना घेवपाक लागून आमी रिक्वेस्ट केल्ली हो ताका घेवं नाका, हें करूं नाका. बट खंयच्या कंपल्शनाक लागून ताका घेतला नाल्यार कितें जालां हें तेंच्यांनी स्टँड क्लियर करपाक जाय. आमकां तरी हे अलायन्स कशेंच ब्रेक करपाक नाका. कित्याक गोंयकारांचो एक होप आसा, आमी एक पावल फुडें मारलेलें आसा, आमकां खूब डिफिकल्ट जाल्लें. सो प्लीज जे पॉलिटिकल पार्टी आमच्याकून ओल्ड आसा तेंच्यांनी एक डिसिजन घेवचें आनी स्टँड क्लियर करचें.
थँक्यू थँक्यू